मुगाळासर पदवेदारा देवा तूं आदी आसलोय आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पस्त तुका आमी अर्गां दिता सकाळीं जावन तुज्या सेवका मुखार तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय कोण भागी म्हण तुवें आमकां कळीत केलाय वय सरस्प्रा बापा आमकांच आमी तुज्या हातांत घाल्ल्या वेळार आमी भागी कित्याक जिवीत आनी आशिर्वाद तुज्या लागीं आसा हें सत तुवें आमकां कळीत केल्ल्या पासून आमी तुका अर्गां दिता परत तुका आयकोवचें तें वर्तें भाग तुवें आमकां दिलाय ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकोवंक आयल्यांत ह्या भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या हातान घालता आनी तुज्या लागीं मागता भोव मुगाळा बापा न्ही पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्येन आनी अधिकारांनी सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी त्या सुवार्थेंत आसलो तो उजवाड ती महिमा ती कृपा आमी आपणूक तूं आमकां फावो कर हे मागणें आमी करता तेच तुजे एकलेच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्ता तें भोव मुगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यानो सकाळीं जावन आमी आयकोन आसा वय मू कोण भागी आनी कोण निर्भागी म्हणून तुमी आयकोनूच आसात वय मू आमकांच आमी देवाच्या हातांत घाल्यार आमी भागी जिवीत आशिर्वाद विंचून काडल्यार आमी भागी आनी हो संवसार मात्र न्हय आनी एक जिवीत आसा देवा सवें जियोंक म्हणून पुनर्जिवनपण आसा म्हणून पत्त येवन आमी जियेल्यार आमी भागी आनी रेतेरी गायल्यार भागी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाळ भावा भयण्यानो आमकांच आमी सोम्याच्या हातांत घाल्यार आमी खंडीत भागी वय मू पूण आमकां आमी जाणाव सगळीं दोन संवसार आसात वय गी न्हय आसात गिनात एक संवसार दोळ्यांक दिसता आतां वणोद आसा स्पिकर आसा मायका आसा तुमी दिसतात फिजिकल वर्ल्ड ह्या उडल भावानी म्हणल्यार मॅटेरियल वर्ल्ड आमच्या दोळ्यांक दिसता वय मू आनी एक संवसार आसा तो आमच्या दोळ्यांक दिसना स्पिरिच्युअल वर्ल्ड ह्या आत्मिक जगात तो म्हणटा आमी आत्मीक संवसार पूण देवाची महिमा पळया आमकां दिसच्या संवसारांत दवरून दिसनातल्या संवसारा विशयान तो जाणवाय दिवन आसा खंय दवरिला दोळ्यांक दिसच्या संवसारांत दवरून दोळ्यांक दिसनातल्या संवसाराची जाणवाय तो तुका म्हाका दिवन आसा सकाळीं ब्रदर विजयानी उल्लेख केलो जेजू क्रिस्त कितें उलयला पळया तो ह्या संवसारी जिणये विशयांत उलोवंक ना मागीर भोगचें जिवीत आसा पळय त्या जिवितांत तो उलयला आतां ह्या संवसारांत आमी काय मागचें गरज आसा गी आमी जल्मच्या पयलेंच वारें उदक पावस सगळें तयार करून दवरलां की दवरूंक ना ह्या जिणयेंत गरज आसलें सगळें ताणें तयार केलां तें भावार्थ आसल्यांकी मेळटा भावार्थ नासल्यांकी मेळटा मेळटा की मेळना कोण रेतेरीक येना ताका पावस येना गी पळया कोण रेतेरीक येना सूर्य उदेना गी ह्या संवसारांत सगळ्यांकी खावंक जेवंक मेळटा पूण तो दिसनातलो संवसार भावार्थ्यांक मात्र मेळटलो मोगाळ भावा भयण्यानो देखून तुवें आनी हांवें भागी हो संवसार दोळ्यांक दिसता पळय तो फडकिरो म्हण पयलीं आमी जाणां जायची त्या देळा खंडीत आमी भागी दोळ्यांक दिसता तो संवसार फडकिरो तो स्वताचो न्हय हो संवसार फडकिरो मोगाळ भावा भयण्यानो हें तुका आनी म्हाका सत पयलें कळीत जायची कालच सांगतात न्ही गी आमच्या भाशेंत हिंदी भाशेंत बरें सांगतात इंसान अकेला आता है अकेला जाता है म्हणटात वय मू लेकिन हकीकत तो ये है सच्चाई तो ये है इंसान दो लोगों के बिना आता नहीं और चार लोगों के बिना जाता नहीं संसार सांगचें पुरा सत नहीं संसार कितेंय सांगता मोगाळ भावा भयण्यानो देखून आज खरेंच तुका आनी म्हाका मागा जे आशा करीजे जाल्यार जेजून म्हणला सर्गींचे राज मागा कश्ट भोगतात जाल्यार त्या राजा खातीर भोगा दूख पावतात जाल्यार त्या राजा खातीर पावा दुस्मान काही जोड घेतात आपणायतात जाल्यार त्या राजा खातीर आपणाया म्हणून सांगले वय मू ऐकालें गे ऐकोना ऐकालें आज आमी मागता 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 देवूच कन्फ्यूज जाता की आका कितें म्हण दिवचें गे म्हण सगळें आसा हाज्या लागीं देवाकच आमी कन्फ्यूज करून घालता एक एक पावटी आनी एक एक पावटी थोड्यांक मागलेलें कुडलें मेळटा थोड्यांक मात्र मस्त वेळ जाता वय की न्हय चिंता शद्राक मेशक आनी आबेदनगो आनी मागलें कुडलें देवान दिलें तांकां वय मू उज्याच्या बट्टेंत आसलें जळोन आसलें पट्ट देवदूतान एका दुताक धडलो कोणी मनशा पुता बरी दिसतलो आयिल्लो थंय पूण अब्राहमान मागलें 25 वर्सां मेळोना कितलीं वर्सां
चिंता खंय म्हणी शद्रक मेशक आबेदनगोक देवान वेळ केल्लो जाल्यार देवाक गोत्त आसा कोणाक केदाळा कितले बेगी कितल्या वर्सांनी दी जे तुम्ही म्हळ्यार कितल्या वर्सां तो नाका बसून आसात येवन आसात दिलाय अजून एक एक पटी देवाक कितें गे म्हळ्यार आमकां कितें दिवचें म्हण कळना धाकल्या खातीर पूत सून आनी आवय आसली पिरगजीचो विगार आसलो कोण आसली पूत सून आनी सासूमाय म्हणया एक दीस आवयचे फोन केले पाद्र्याबाक आवयन पाद्र्याबाक फोन केले फादर फादर हां कशें बाय कित्याक फोन केले कशी आसा हांव बरी आसा म्हजो पूत एक उतार म्हजें आयकना पुरा कोणाचें आयकता बायलेचें आयकता म्हणून जाय तो इगर्जेक आयल्यार हांव उलयतां बाया म्हणून फोन दवरले 5 मिनटां जावनात सुनेचे फोन आयले परतून सून म्हणटा फादर कितें जालें बाये एक म्हजें उतार आयकना पुरा आवयचें आयकता आतां पाद्र्याबान कोणाचें म्हण आयकुचें अशी आमची गजाल आनी हें बरें कोत्ता आसा काली पाद्र्याबान आमकां बरें कालच्या शिकवणेचो नियाळ दिला मोगाळ भावा भयणीनो येवू देवसाराक आयकली देवाक आयकलें गी ना आज ह्या संवसारांत आमकां तेंच जाता कितें दोळ्यांक दिसता तें आमी पळयता ताच्या फाटल्यान आमी वता तुमकां जायत्यांक सवाल आसूंक पुरो एक वो सैतान वचून सीदा हे वेळ लागीं कित्याक विचारता आदांवकू कित्याक मेळूं ना गी म्हणून ताणें निजायकी कोणा लागीं वचाचें आसलें आदाव लागीं देवान सांगिल्लें कोणाक आदांवक तुमकां कोणाक सवाल आसूंक पुरो वो सैतान कित्याक हे वेळ लागीं गेलो आदां लागीं कित्याक वचना गी म्हणून आसा गी कोणाक म्हणी दुबाव हांवें चिंतलें वो खंय पयलो आदांव लागीं गेल्लो जाल्यार आदांव कोणा लागीं विचारता आसलो बायले लागीं सैताना पयलेंच गोत्त आसा हांव आदांव लागीं गेल्यार तो कोणा लागीं विचारता आमचे दादले बायले म्हण हालता ती संवसारांत तिणें वच म्हणल्यार मात्र तिणें खा म्हणल्यार मात्र तिणें बस म्हणल्यार मात्र हें ताका पयलेंच कळीत आसा हेब्रांक बरयलें पत्र वस्वर 12 वळ 20 आनी 9 आयकोवया कितें म्हणटा Hebrews chapter 12 verse 29 आमी आयकोवया कित्याक आमचो देव एक भस्म करता तो उजो आमचो देव कोण सकाळीं जावन तुमी देव दयाळ देव काकुळदार देव कुरपाळ म्हण मात्र तुमी आयकला वय मू एक तोंड मात्र देवाचें आयकलें हें कळनाचें आनीक तोंड आमचो देव कोण भस्म करचो सकाळीं ब्रदर विजयान आमकां उतर काडणी दिलां हांवें चिंतलो आमी मात्र कांसुलाक मारता म्हणून न्ही दावीद रायन म्हळें खंय सरस्पर देव म्हज्या दुस्मानाक कितें करता कांसुलाक वाजयता म्हणलें देव उजोय जाता मोगाळ बाबा भयण्यानो जेजून म्हणला न्ही गी हांव समाधान घेवन येवन हांव कितें घेवन आयलां तलवार घेवन आयला म्हणटा जेजू पळया सरस्परा देवान सुरवेर सूर्यो चंद्री नखेत्रां कितल्या दिसा केल्लीं म्हळ्यार कितल्या दिसा उडल बाबा विजयानी सांगलें न्ही की सांज आयली सकाळ आयलो पयलो दीस सांज आयली सकाळ आयलो खंयच्या दिसा सूर्यो चंद्रेम नखेत्रां रचलें देवान चवथ्या दिसा वय मू आमकां रचलें कितल्या दिसा एक उडास दवरा सूर्य आनी चंद्रेम रचल्लो चवथ्या दिसा 3 दीस देवान काळोखान काम केलें गी देवाक उजवाडाची गरज आसा गी देव म्हणल्यार कोण जेजून म्हणलें न्ही की हांव संवसाराचो जेजून अशें सांगोना देव संवसाराचो उजवाड म्हणोना जेजून कितें म्हणलें हांवूच संवसाराचो उजवाड ताका सुर्याची ताका चंद्रिमांची गरज ना मोगाळा बाबा भयणीनो ते आमी खंतार म्हणटा न्ही उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला सडवणदार जेजू आयला उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला सडवणदार जेजू आयला हल्लेलुया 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 गीत गावया पळया हे शास्त्री आनी फारिजेव जेजू कितें म्हणटले तुमी जाणात गी
वो खाऊ गो वो पिऊ गो वो पत्क्यांच्या घराव येता आका देवचार लागला म्हणटले वय मू जिजून तांकां कसली जाप दिल्ली त्या दाडा दैवीक जणवाई सूख नतलेली म्हणलें शास्त्रांक अर्थ कितें ताणें कितें चिंतलें आतां देव मनीस जावन आयिल्ल्या तक्षण मनशाची पुरा साल गूण त्या जेजू थंय आसात म्हणून ताणें चिंतलें पूण जेजू म्हणटा दैवीक जणवाय सूख नातलेली म्हणल्यार देव मनीस जालो म्हणटाना मनशाची खंयची साल गूण म्हजे भितर ना म्हजे सैम बांदकी देवाचेंच म्हणटा जेजू बाबा विजयानी सकाळीं सांगलें तो केदींच चुकोवन ताणें कसलेंच पाप आदारूंक ना आमी एक पडी चिंता ओ देव मनीस जाला आतां सगळें देव करता खाता जेवता पियेता ना मगळ बाबा भयण्यानो दैवीक सैम देवाचें सैम ताजें आसा मनीस मात्र तशें चिंता आजी थोड्या संवसारांत चुकोवन पडल्यात जेजू काजाराक गेला न्ही गी जेजू वायन पियेला न्ही गी जेजू बातक्याच्या घरा वचून बसला न्ही गी अशेंय सांगतेले आसात अशेंय जियेतेले आसात आतां एक संवसाराचो नवें ट्रेंड आयला खंय कितें आयला नवें ट्रेंड सोऱ्याच्या ग्लासाक सोरो घालचो आनी उजो दिवचो उजो जळटे आसता एका मनशाक हाता पांयांक 4 जाणांनी धर घेवचे मागीर उजो जळोनूच आसता तोंड उक्तें करून तो सोरो खंय घालचो ताच्या भितर वचचो उजो भितर वयता तो उजो न्ही तो उजो कितें करता आनकटे कितें करता बुराक करता तुजें जेवल्लें जेवण जिरा ना खंय तावन घाल्लें पळय थंय तावनूच मागीर तें भायर येता हो उजो न्हय देव काल रेतेर जावन गेल्या उपरांत म्हाका आनी एका भयणीचो फोन आयलो हांगा मलपेतावन एका भयणीन फोन केलें तिचो देर आसा फ्रांसीस डिसोजा म्हणून तें करूंक म्हाका कारण आसा तिणें वो फ्रांसीस आनी हांव कतार सेम कंपनींत आसले हांव स्टोर किपर आनी तो मॅकॅनिकल फोरमॅन जावन आसलो म्हज्या प्रास 20 वर्सां ल्हान ताका आतां 36 वर्सां आनी तो फ्रांसीस फोरमॅन हांगाच आसलो अंगारा गुड्डे हांगा बस स्टॉप आसा पळय तें एक ल्हानशें कॅन्टीन दवरून हांगा आसलो ताजें घरी तें अंगारा गुड्डे रोड थंय मुखार गेलो तें घरी आसा ताजें ती होनी मलपेतावन ताची होनी म्हाका फोन करता आनी विचारता आंद्राबा तुका खबर आसा गी हांवें सांगलें कितें जालें बाय म्हज्या गांवची ती तिणें म्हणलें फ्रांसीस वेनलॉक हॉस्पिटलांत आसा 3 दीस ICUंत आसलो ताजो लिवर फुगोवन 3 दीस 3 राती ताच्या उदक भायर काडते आसात पूण कांय फायदो जावना आतां ताणें ICUंतल्यान भायर वॉर्डाक घाला आनी आमकां सांगतात व्हरा ताका हांगा दवरनाकात ती म्हणटा खंय व्हरचें कितें करचें हाडून आनी कतारांत आसतना हांवें ताका सांगिल्लें बाबा आमाल पिवणें बरें न्हय तूं पिये नाका कितलें हांवें ताका समजयलें म्हज्या प्रास 20 वर्सां ल्हान वो उजो संवसाराचो उजो तुका न्ही म्हाका भितर उजो पेटयता तो कांय बरें खरी ना हांगा देव उजो म्हणटा एक आत्मीक उजो तुका आनी म्हाका लागूंक आसा मोगळ बावबडीना खंयचो उजो आत्मीक उजो आनी हो उजो कसो लागता फाटल्या दिसांनी तुमी आयकला न्ही अमेरिकांत उजो लागलो वय मू खंय बॉलिवूड त्या बॉलिवूडाची खंय हॉलिवूडाची पुरा रावतेली उजो पुरो एकच पडी पेटलो की एका घराक पेटता खंय म्हणी एका घराक पडटा वय मू ताज्या उपरांत ते बॉम्बे पेटलो पयलें एका घराक ल्हानसो उजो तो संवसाराचो उजो पूण आत्मीक उजो कसो पेटता बाबा रिक्षानान गेल्या त्या सनवार आमकां सांगलें पयलें तो उजो तिच्या आवयक लागलो म्हणून वय मू पयलें म्हजी मम्मी देवाचे उतर आयकूंक येतेली पूण हांव तिका विरोध आसलो म्हणलें वय मू आयकलां तुमी मागीर ताणें कितें म्हणलें मागीर म्हाकाय तो लागलो आमी आयलो म्हणलें म्हजो बाबी आयलो म्हणलें मागीर आंटी आनी अंकल आसली म्हणलें मागीर तो उजो वचून कोणाक लागलो तांकांय लागलो तीं आयलीं ताज्या उपरांत तांचे धूव आसलें तें येनातलें तो उजो वचून कोणाक लागलो ताकाय लागलो पुरा कुटुंबा समेत आयलीं आनी ताणें म्हणलें आनी उजो लागूंक कोणाक बाकी आसा पळया ती उखलली पयले सावन ताणें येतली येना जाल्यार कित्याक उजो लागतेर एक पटी मागीर मुखार वेता गी वचना वो उजो जळयल्ल्या शिवाय येना पाटी तुका आनी म्हाका वो आत्मीक उजो लागता जाल्यार सकाळीं उठून मागणें करून तूं दीस सुरू करता जाल्यार सांज जातना साक्ष दिवन तो दीस तुजो काबार जातलो सकाळीं उठ्ठना वो उजो आत्मीक उजो तुका पेटता जाल्यार सांज तुजी साक्ष दिल्ल्या शिवाय ती काबार जावची ना मोगळ बाबा भयण्यानो देव काम करता तुज्या आनी म्हजे थंय
आता देव उजो ताच्या सेवकांक तुका न्ही म्हाका तो थंड आयस कर फ्रिजान दवरता गी म्हाका सांगा न्ही देव उजो वय मू आता ताच्या सेवकांक शिसांक आमकां तो थंड करून आयसांत दवरता गी तो सेवकांक कितें करता हिब्रूज चॅप्टर 1 वाज 7 वाच हेब्रांक बरयलें पत्र वाचवर 1:7 वाच देवदूता विशान तो म्हणटा आपल्या दुतांक तो वाऱ्या बरी करता आपल्या दुतांक तो वाऱ्या बरी करता आपल्या सेवकांक उज्याच्या आकट्या सारकें करता आता देव उजो जाताना ताच्या सेवकांक तो थंड आयस करिना सेवक कितें जातात उजो उज्यान जळटात ते एक उजो पेटलोच आसता आता पयलें कितें आसा ते इल्लें आमी पयलें परत्यान वाच देवदूता विशान तो म्हणटा आपल्या दुतांक तो वाऱ्या बरी करता आता तुका आनी म्हाका देवान मातयेचो रचला वय मू देवदूतांक कशें रचला कशें आत्म्यान रचला अरे आत्म्यान रचयला रचिजे न्ही कशें रचला पळया पाटी येया मागीर हांगा पाटयो कीर्तनाचो बूक वचवर 30 आनी 3 6 बोळ साम 33 वर्स 6 आजच्या पयलें पाद्र्याबान सांगला देवदूतांक ताणें फूंक मारन वाऱ्यान रचला म्हणून ऐका सरेस्पराच्या उतरान मळबाचें निर्माण जालें ताच्या तोंडांतल्या स्वासान ताचो सगळो दळबार उपजलो कितें उपजालो सगळो दळबार सेरापीम देवदूत आंजवडे कितले आसात पळया वयर देवान तुका आनी म्हाका मातयेचो रचलो मागीर स्वास फुंकलो वय मू तांकां मातयेचो रचो ना डायरेक्ट स्वास फुंकलो सोम्यांच्या स्वासाक तुज्या आनी म्हज्या स्वासाक फरक आसा की ना सोम्याचो स्वास पदवेदार स्वास मोगाळ बाबडीनो ह्या सोम्यान एक्सपर्टी स्वास सोडल्यार पुरो सगळ्या सर्गींचो दळभार जाता आमकां आत्म्यांत कितले प्रकाराचे आत्म्या आसात सांगा पळया आत्मा दल्ली इष्टू विदा म्हणतात कितल्या प्रकाराचे आत्मे आसात 2 आनी 3 आनी हांव तुमकां तुमी फादर जेरीन दिल्लें देवाचें उतर कितले आयकतात आनी कितले उगडास दवरूनचे म्हण इल्लें चॅक करचें हाज्या पयलें पाद्र्याबान सांगलां तुमी वस्त्रेचेर केल्लीं सगळीं 4 प्रकाराचे आत्मे आसात कितले 4 प्रकाराचे आत्मे पयलो आत्मा कोणाचो सरेस्पराचो एंजल मागीर बाबा मागीर वांजेल पयलो आत्मा कोणाचो सरेस्पराचो देव म्हणल्यार आत्मो आमी मागीर नव्या सोल्ल्यांत वाचता न्ही सासणाचो राय अमर आनी अदृश्य देव म्हणून सासणाचो राय म्हणल्यार सनातन देವರು अंत्यविಲ್ಲದ देವರು अमर म्हणल्यार अविनाशी आत्मो ताका कोणेय नाश करूंक जायना कोणेय बंधन घालूंक जायना आनी तिसरें कितें अदृश्य म्हळ्यार दोळ्यांक दिसना दिसल्यार आमी हांगा आसना आयकला मस्त पटी तो दृश्य दिना दिल्यार आमी हांगा हाज्या पयलें फादर जेरीनी सांगला आनी भावा रिक्सानांनी गेले त्या सनवार आमकां सांगला पयलो आत्मो कोणाचो आत्मो सरेस्पराचो मागीर दुसरो आत्मो देवदूतांचो आत्मो देवान फूंक मारना तांकां रचले देवदूताचो आत्मो तिसरो आत्मो कोणाचो आमचो मनशाचो आत्मो देवान कशें रचले आमकां मातयेचो मनशाक रचलो आनी ताचे भितर स्वास फुंकलो तिसरो आत्मो आमचो आनी चवथो आत्मो कोणाचो तुजो आनी सैतानाचो वो सैतानाक कांय देवान रचला गी ना हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलां देवदूतां पैकी एकलो भोव हुशार सोबीत जाणव्यान बरयल्लो म्हाकाय देवाचो जागो जाय म्हणटा वय मू तोच देवा विरोध गेल्लो आत्मो सैतानाचो आत्मो वट्टू कितले आत्मे आसात आनी खंय जाल्यार 10 म्हणा नाकात हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलां तुमकां उगडा सुराना तितलेंच उगडा सुराजी हें उतार आमची उतरां कितें तेजें आमच्या काळजांत खंचाचें मगळ बाबा भयण्यानो ही सता खंचाची आज जायतो लोक मागण्याक येता रेतेरेक येता वस्ते रेतेर करता फाटल्यान मागीर वयता संवसाराक कारण कितें आयकल्लें उराना जिराना कालच्या दिसा फादर जेरीन शिकोवन आयकोवच्या विशयान तितले धकले दिल्यात न्ही गे कितले धकले दिवन दिवन सांगलात आमी आयकता हांव पूण तें उराना जिराना आनी उलयतना कितें उलयता तेंय ध्यान ना देखून आमी चिंतून म्हणा आतां पाटी वच बाबा थंय देवदूता विशान तो म्हणटा आपल्या दुतांक तो वाऱ्या बरी करता आपल्या सेवकांक उज्याच्या आकट्या सारकें करता आतां
आपल्या सेवकांक तो कितें करता उज्ज्याचे एकटें करता मोगाळ भावा भयणीनो. उठली पात्र्याबान सांगलें हांगा देवाचें उतर दिताना आमी रोबोट जावन रावचे न्ही. आमी रोबोट जावचे. आमी खुद्द हांव खुद्द आयस जाल्यार तुमकां ब्रिजान दवरल्यार बरें जातलें बरें करून घेवन बरें तुमी न्हीद मारून येताल्यात. पयलें तुमी रेडिओर न्यूज आयकताले आमी वय मू. आमी हांगा शिकोण धर्म हांगा रेडिओ दवरिल्ल्या बरी जावंक नजो मोगाळ भावा भयण्यानो. रेडिओ कशें दवरल्या बरी हालतात गी मागीर ते उलयते वयतात न्ही गी. पयलें हांव आयकतालो ल्हान आसतना ಆಕಾಶವಾಣಿ ವಾರ್ತೆಗಳು ಓದುತ್ತಿರುವವರು ಆರ್ ಕೆ ದಿವಾಕರ. अर्देवार तशेंच मागीर ताळो वयरीना सकयलीना तशें जावनच. सेवक कितें जायचे उजो जायचे खंय उजो करता देव ताका. हांगा उलयतना तुज्या काळजांक उजो पेटाचे थंय जळाचे ती काळजां. एक मनीस मेला म्हूण केदळा कळटा म्हाका सांगा. मेला तो म्हूण केदळा कळटा. आत दवरी ऊब आसताय कसो आसता फ्रिजांतल्या बांगड्या कापडिल्या नाही. तो मेला ऊब ना गरमी ना उजो ना. म्हजेर हात दवर आतां येवन इल्लो कसो आसा पळया. बांगड्या बरी फ्रिजांतल्या बांगड्या बरी आहा गी दर्यांत धवतेल्या बांगड्या बरी आसाय पळया. तुमचेर इल्लो दवरून पळया. बेजार करिना म्हाका इल्ली सत्त उलोवची संवय. वो भाव रिक्षान 4 वर्सां 3-4 वर्सां येतलो वेतलो वय मू तुमी पळयला. आनी कोणाय लेगीत चड उलयना. प्रेज द लॉर्ड म्हणलें ताजे बसलो गेलो. हांव चिंतून आसलो बारीक सादो बळो भुरगो बारीक थंड अशें हांव चिंतून आसलो. जेन्ना ताणें हांगा 4-5 शिकवण्यो दिल्यो ताच्या उपरांत म्हाका समजलें वो कसलो मारेकार उजो सरेस्पर आहा. वो उलयतना काळजांत हात घालून उलयता म्हणून. म्हाका मात्र भोगता की तुमकांय भोगता. त्या भावान उलयतना म्हाका अशें लागता काळजांत हात घालून उलयल्ल्या बरी उजो मोगाळ भावा भयण्यानो. आज तुकाने म्हाका सरस्पर अशें करूंक ताणें तुकाने म्हाका हाडला न्हय संवसाराचे खाली खावंक जेवंक न्हिदोंक न्हय. ह्या उज्ज्यांत तुकाने म्हाका तो भरती करूंक आशेता. ह्या उज्ज्यांत तो तुकाने म्हाका मेळोवंक आशेता. ह्या प्रकार आमी जायची. आमी देवा बरी आसावंक येदळ पर्यंत सांगा न्ही आसावंक ना न्ही. एक बापायक ल्हानशें 2-2.5 वर्सांचें बाळ आसलें. 3 वर्सांचें बाळ धरया. बापाय मोगाचें बाळ. एक दिसी बाळ बापाय लागीं येता आनी म्हणटा डॅडी डॅडी हांव 9 फीट लांब जाला म्हणटा. कितलें फीट बापाय बरो हांसलो. वय गी पुता 9 फीट गी तुका कोणें सांगलें. कोणेंय सांगो ना डॅडी. हांवें खुद्द कितें केलें माप केलें म्हजें स्केल घेवन पेट्रोल घेवन हांवें खुद्द माप केलें म्हजें 9 फीट आसा म्हणून लागलो हायट म्हूण म्हणटा भुरगें. बापायन म्हणलें वय गी हांव आसचो खाली 6 फीट तूं 9 फीट आसाय गी म्हणटा ना. ना डॅडी हांवें मेजलें खुद्द मेजलें. वय गी पण कशें मेजलें खंय स्केल खंय पेट्रोल खंय म्हणून तो 1 फुटाचो स्केल येता न्ही तो हाडून दिलो भुरग्यान. बापाय पळयता कितें पळयता स्केल कुडके जाला. तातूंत एक 9 इंच कितें जाला कुडके जावन येद्दोसो मात्र उरला. येद्दोसो उरलेल्यान तें कितें म्हणटा हांव 9 फीट. तेदला बापायनच म्हणलें पुता तूं 9 फीट नाय सारको फिटान पळयलें आनी मेजलें तूं खाली 2.5 फीट आसाय. कितले फीट आसाय 9 फीट कोण. आज तुकाने म्हाका 2.5 आसल्याक तो बापाय सर्गीचो बापाय 9 करूंक आशेता मोगाळ भावा भयण्यानो. ह्या उज्ज्यांत तूं आनी हांव एक जाताना वो उजो तुकाने म्हाका लागताना खंडीत आमी त्या सर्गीच्या बापाय बरी जाल्यार मात्र त्या राज्यांत तुकाने म्हाका रीग आसता. ना जाल्यार आमकां रीग ताच्या बरी जायनासतना कशें. उडोली बाबा विजयन बऱ्यांतलें बरें सकाळीं आमकां उतार दिलें वय मू. मैजे खालतो आसलो पूण मैजे विदेयपण शिकोवंक ना देखून देवान बसयल्ल्या गांवांक तो भितर सरोंक ना. देवाचो पूत जेजू क्रिस्त जाल्यार तो विदेयपण कितें म्हूण शिकलो. आज तुकाने म्हाका ह्या खातीर आपयला हांगा. विदेयपण देवाक कितें मानवता देवाक कितें मेसवता. आनी तुमी आयकूनच आसात देव तुकाने म्हाका सत्राय दिवनूच आसा वय मू. आतां हांगा आसल्या पैकी कितले देवाचे सेवक हात उबारा पळय. देवाचे सेवक म्हणले हात उबारा. 1 2 3 1 3 4 हात मात्र आयले. कितले हात आयले
नाही 4 4.5 एक अर्दो आयिल्लो एक 4.5 हात आयले पळया जेजू क्रिस्त आज आमी आयकलां जेजू उलयतना शिसांचेर आपले दोळे उबारून उलयतलो म्हणलें वय मू आतां आमी कितें चिंता तें सांगलें शिसांक मात्र सैबा भायर गेल्या उपरांत ते ताज्या शिसांक तो पळोवन उलयल्लो आमी कांय शी न्ही आमी कांय सेवाकी न्ही आमकां ते पडोवन वचना म्हण चिंतले आसा दिनांत आसात ते शिसांक सैबा सांगिल्लें आमकां न्ही देखून आतां शीस आनी सेवक म्हळ्यार एकच वय मू जेजू सांगता 3 प्रकारांचे शीस आसले कितल्या प्रकारांचे 3 प्रकारांचे शीस म्हणल्यार सेवक एकच धरया आमी शीस आसले पयले शीस पयले 12 जाण आसले वय मू ताजेले कितले आसले 12 जाण धन दिरवें काम बिजनेस बायल भुरगीं आवय बापाय सगळें सोडून ते संपूर्ण ताजे लागीं कितें जालें समर्पीत जाले 12 जाण आसले उपरांत आनी एक कॅटेगरीचे आसले 3 कॅटेगरी आनी एक कॅटेगरी दुसरी कितले बीन आसले ताणें 72 70 जाण ये त्या 12 जाणां बरी न्ही एक खाली मागण्यांत आसले भावार्थांत आसले सुवार्ता प्रगट करतले आनी जेजूचें नांव घेवन देवसार धांवडयतले ही दुसरी कॅटेगरी आतां तिसरी कॅटेगरी कोण आसात कितले आसात आमी पळोवया माथ्या वाचोवंजेल अवस्वर 20 आनी 8 वळो 19 वाच मॅथ्यू 28:19 वाच देखून वसा आनी समेज परजांचे शीस करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया गेल्या त्या हप्त्यांत फादर जेरीन ह्या उतराचो नियाळ दिला तुमी आयकला वय मू बाप म्हणजे सृश्टी पूत म्हणजे सडवणदार आनी पवित्र आत्मा म्हणजे तुका आनी म्हाका एकवटयता म्हण आयकलां गी उगडा सोर लागी प्रेज द लॉर्ड आमी म्हणटा न्ही बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान धैर्यान जिये आतां बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी पवित्र स्नान जाल्ले कितले आसा तांकां हात उबारा पळया सगळे आमी देवाचे सेवक वैगी न्ही सगळे आमी देवाचे शिस वैगी न्ही आमी तिसऱ्या कॅटेगरींतले पयले 12 मागीर 72 आतां आमी सगळे देवाचे शिस आनी सगळे आमी देवाचे सेवक मोगाळ भावा भयणीनो हांव हांगा उबे रावला म्हण हांव देवाचो सेवक न्ही या तुमी थंय बसल्यात देखून आमी सगळीं देवाचे सेवक आमी सगळीं देवाची भुरगीं कोणाय की तुमी दुबाव आसल्यार काडा 12 जाण न्ही उपरांत 72 आतां सगळ्या संवसारांत ताजे शीस आनी ताजे सेवक आसात आमी सगळे आतां दुबाव आसा गी कांय दुबाव ना वय मो दुबाव येवंक आसा गी ना पळया वाचून काड लूक चॅप्टर 6:12 वाच पयलें 12 आनी 13 वाच खाली वाचून वच लूक 6:12 आनी 13 वाच त्या दिसांनी ते मागणे करूंक म्हण एक दीस जेजू दोंगरार सोडलो आनी थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणे करून करशिली दीस उजवाडतस आपल्या शिसांक ताणें सशी आपयले आनी तांचे मदल्या 12 जाणां विंचून काडून तांकां दंदूत म्हूण नांव दिलें कितले विंचून काडले 12 जाण उपरांत लूक चॅप्टर 10:1 वाच लुका सवांजेला वस्वर 10 पयली वळायका हाचे उपरांत सोम्यान आनी 72 जाणांक नेमले कितले जाण 72 म्हळ्यार कितले 72 जाणांक नेमले उपरांत तुमी सकाळीं आयकलां परत्यान आयकया एपेसकारांक पयलें पत्र वस्वर 1:4 वळायका तिसरी कॅटेगरीचे पळया पयलेच आमकां विसला ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींस क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचल्यांत देखून आमकां बाबा एंड्रूक मात्र विसला म्हाका विंचूंक ना म्हण आमी कोणेय सांगूंक विंचून म्हाका काडलाय कुरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें केलाय तुमकां एक सवाल आसूंक पुरो म्हाका विंचून काडलां जाल्यार म्हाका जाणवाय कित्याक ना म्हाका समजणी कित्याक ना म्हाका कश्ट कित्याक म्हाका पिडा कित्याक म्हाका दुबळीकाय कित्याक म्हाका शिराप कित्याक म्हण तुमकां एक सवाल आसूंक पुरो तुमकां दाखलो दिता एक आवय आपल्या भुरग्याक घेवन न्हंयच्या तडीर चलोवन वचून आसली खंय चलोवन वचून आसली न्हंय तडीर एकलो तरणाटो त्याच न्हंय तडीर बसून बूक घेवन वाचून उंच आसा तो वाचून उंच त्या ध्यानान तो आसा आवय भुरग्याक घेवन वेता वेताना भुरगें पांय निसरून खंय पडलें व्हाळांत उदकांत पडलें
उदकान पडल्या तक्षण हांवें बोब घाली अळे म्हजे भुरगे पडले बुडता वांचया कोणी म्हणे वांचया म्हणल्यार कोणी आसतो तो एकलो तरणाटो ताणें कांय रिएक्शन दाखोवना तो उडोवना तूं बूक वाचते आसा आवय परत्यान दुसऱ्या फावटी बोब घालता कोणी म्हणे बचाव करा वांचया म्हणजे भुरगे मरता अशें एकच भुरगे कोणी म्हणे बचाव करा म्हणटा वो परत्यांनी उडाना वो पळोवन वगो आसा वो बूक वाचल्यारच आसा आणकी परत्यान ती आवय हाका पळोवन तिसऱ्या फावटी बोब घालता कोणी म्हणे बचाव करा कोणी म्हणे म्हज्या भुरग्याक वांचया एकच म्हज्या बाळ म्हणटाना तिसऱ्या फावटी बुकी न्हंयत उडयता आनी पट्टा करून तो तरणाटो कितें करता न्हंयत उडता आनी त्या भुरग्याक बचाव करून हाडटा आवय केलें शॉक जाता मागीर आवय पयल्यांदा ताका उपकार वावुरता देव बरें करूं म्हणटा मागीर आवय विचारता न्ही पयल्या फावटी हांवें तुका बोब मारली तूं उडोवंक न्हय दुसऱ्या फावटी हांवें बोब मारली तूं उडोवंक न्हय कित्याक तिसऱ्या फावटी उडलोय म्हणटाना ताणें म्हणलें त्या तरणाट्यान आवयक म्हणलें बाये पयल्या फावटी तुवें बोब मारतना हांवें भुरग्याक पळयलें भुरग्याक आणकी बॉल आसलें हात पांय हालयतले माथें वयर करताले तें खुद्द बचाव जावंक पळयतलें देखून हांव वगे रावलो मागीर दुसऱ्या फावटीन तूं बोब मारतना परत्यान हांवें भुरग्याक पळयलें आणकी ताचें तें बॉल आसलें आणकी पांय हलयता आणकी माथ्यां वयर करता आपणाकच बचाव करूंक तें पळयतें आसा पूण तिसऱ्या फावटी तुवें बोब मारतना हांवें पळयलें भुरग्याचें बॉल इल्लें उणें जालें भुरगेलें अस्कत जालें म्हणटाना हांव उडलो ताका जायनातल्या वेळार हांवें बचाव केलें म्हण तो तरणाटो म्हणटा आज ह्या संवसारांत मोगाळ भावपणे तुजें प्रयत्न तुवें करूंक आसा तुजो भवाटो तुवें लावंक आसा तुजें धैर्य मागणें तुवें लावंक आसा कितल्या पर्यंत तूं लागताय देव आमच्या आदाराक येना जेन्ना तुका जायना म्हण तूं दिंबेर फोडताय त्या वेळार देव तुज्या म्हज्या आदाराक तो येता तो एकच फावटी येना विंचून काडला वय तुका सगळें दिलां ताणें सगळें बरें केलां त्या भावार्थांत जिये कितलें तुका सोसूंक जाता तें सोस जायना जाल्यार तो आसा आदाराक तो येता आदाराक आतां कश्ट येतना हांगा तुमी इतलीं जाणां आमी आसा हॉलांत मुखाल हॉल लोक आसा आतां कश्ट येतना हर एकल्यांची परिस्थिती आमची एकच लेक आसता गी या दुसरी आसता दाखल्या खातीर जेजू आनी ताजे शीश दोणेर पैण करनासले एक दीस वय मू 12 जाण शीश पुरा जाणी आसले दर्यांत कितें उठलें वादळ उठलें जेजू कितें करनासलो सत्य सांगा जेजू न्हिदता गी इस्रायलाचो राखणो तो निदाना आनी झेमेना कुडीचे दोळे ताणें बंद केल्ले वय पूण आत्म्यान तें सगळें पळोवन आसा आमचो ड्रामा 12 जाणांचो कितें पळोवन आसा 12 जाणांचो पुरो ड्रामा पळोवनूच आसा आतां दोन बुडटाना वारें येताना आतां 12 जाणांची परिस्थिती कशी आसूंक पुरो न्ही गी एकलो म्हणूंक पुरो पेद्रूक आनी वच्ची रे आनी फास्ट वच्ची रे म्हणूंक आसा आनी एकलो म्हाका दिसता काय बालदी धरून उदक भायर घालते आसा आनी एकलो जुदास म्हाका दिसता पयशांची पटली ही बुडल्यार गेली न्ही गी तो खाली पयशे सांबाळटा अशें 12 जाणांची 12 परिस्थिती वय मू आतां धाकल्या खातीर चिंता आतां एक वाघ हांगा आयिल्लो चिंता सगळ्यांची परिस्थिती तुमची एकच लाग आसतात गी सगळीं एकच कडेन धांवतात गी थोडी सीदा पयले टॉयलेटाक वयतात थोडी सीदा बेसमेंटाक थोडी काय आतां मेजा बंदारी गोंगी बरो येवन थोडी सीदा भितर गेला फादर जेरिया तांकां आपल्याला वाघ घेवन थोडी थंय वसोंक आसात परिस्थिती एकच रावना कश्ट येताना अलग अलग परिस्थिती आनी हांव खंय वता म्हाका गोत नायला सांगता मागीर बरी आसता तुमी आज मोगाळा बाबडीनो विंचून काडलां कित्याक कश्ट कित्याक दगदणी कित्याक म्हणटाना तुका सवालाक जाप आसा विंचून काडलेलो न्हिदो ना आत्म्यान तो पळोवन आसा तुका तूं कितें करताय तुजी परिस्थिती कितें एक फावटी आमकां अशें लागता की आमचो देव काय बळवंत न्ही म्हण लागता एक फावटी भोगता आमकां जेजूक मोगाचीं आसलीं कोण मोगाचीं जेजूक लाजर मार्ता आनी मरी बारी मोगाची म्हण जेजूक बरयलां तें बायबलान एक दीस कितें जाता मोगाचो लाजराची विकेट गेली लाजर मरण पावलो जेजू थंय नासलो जान बुचके न्ही गे जान बुचके जाय म्हूण तो 4 दीस येवना कितले दीस येवना 4 दीस येवना चवथ्या दिसा तो आयिल्लो ते एक घडीत आमी आयकोवया लुकास जॉन चॅप्टर 11 वर्स 33 वाच जुआंव चवंजेला वसवर 11 ओळ 30 आनी 3 वाच आनी तिचे सांगात आयिल्ले जुदेव रडतात तें पळोवन कितें करतले रडतात तें पळोवन जेजूचें काळीज कळवळ्ळें ताजें काळीज कळवळ्ळें आनी तो सुस्कारलो
पळया थंय हेडिंग वाच कितें म्हणटा न्ही जाय की सुस्कारलो मात हेडिंग वाच जेजू रडता. जेजू कसलो तुमचो देव खुद्द कश्ट आयिल्ल्या वेळार मरणाच्या घराक गेल्या तो खुद्द रडोन आसा तो तुमकां कितें बचाव करतलो कसलो देवाचेर तुमी विश्वास दवरला रडच्या देवाचेर तुमी म्हाका सांगा जेजू कित्याक रडुल्लो तो लाजार मरण पावला म्हण रडला गी आ कित्याक रडलो ताका कळीत आसले मरण पावल्या लाजाराक म्हणे हांव जिवंत करता आमचो भावार्थ मेला आमचो विश्वास मेला तो कोण जीव करीत बापा म्हूण तो रडते आसा ताणें पयलेंच सांगलें म्हाका सत म्हणटा तो मोर आसो ना पयलें ताणें सांगल्या उपरांत आणकी भावार्थ ना आणकी बरोवसो ना कश्ट आयले रडोन बसले हांव त्या लाजाराक जिवंत उठयता म्हूण म्हाका गोत आसा पूण आमचो मेल्लो भावार्थ बापा कोण उठयतलो मोगाळ भावा भयण्यानो हें देवाचें उतर आसा पळया उज्ज्याक सरी केला कित्याक सरी केला तुवें आनी हांवें आयकोनचें देवाचें उतर उज्ज्याक सरी केला द्वितीय नेम अमस्वर 4:30 आनी 8 स ऐका वो उजो पळया कसो डेट्रोनॉमी चॅप्टर 4:36 वाच तुमकां शिस्तेन वागोवचे खातीर तुमकां शिस्तेन वाडोवचे खातीर ताणें आकाशांतल्यान आपलो ताळो तुमकां आयकसो केलो आकाशांतल्यान आपलो ताळो तुमकां आयकशें केलो प्रत्वे ताणें आपलो व्हड उजो तुमी पळयसो केलो प्रत्वेर ताणें आपलो व्हड उजो पळयशें केलो पयलो उजो खंय आसलो आकाशार आसलो देव मनीस जावन आयलो आतां हो उजो खंय आयलो प्रत्वेर आयलो मोगाळ बाबा भयण्यानो ओडोली पाद्र्याबान सांगलें हें धर्मशास्त्र हें आशिर्वाद कशें गी म्हणून न्ही गी सांगलें मो जोशुवाक आशिर्वाद कशें मेळ्ळें ताका बळ कशें मेळ्ळें झुजां तो कशें जिखलो तलवारीन गी कोयतेंत गी हाज्या पयलें बाबा रिक्सानान शिकोवणें सांगिल्लें जोशुवाक मुखार जायतीं झुजां झुजोंक आसतलीं वय मो आसलीं गी ना देवान ताका निजाकी कितें दिजें आसलें तलवार बंदूक आनी हें परत दिजें आसलें वेपान दिजें आसलें वय मो देव कितें दिता हातांत धर्मशास्त्र दिता कित्याक ओडोली पाद्र्याबान सांगलां पत्क्यांतावन अधर्म्यांतान खोट्यांतावन तुका नेमका तलवार न्ही ही देवाच्या उतराची तलवार पयस दवरता मोगाळ भावा भयण्यानो कोण पयस दवरता हें देवाचें उतर उजो ओडोली पाद्र्याबान सांगलें हांगा शिकवण दितल्यान गणगणीत ताळ्यांत दिजे हांगा वाचताना गणगणीत ताळ्यांत वाचिजे हांगा बसोन हें उतर वाचतल्यानी कशें वाचिजे गणगणीत उज्ज्या बरी उजो कितें करता कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलां उजो एक्सपोज करता तुजी रियलिटी कितें उजो दाखयता आतां आमी मनशांक पटी मारता न्ही गी 18 कॅरेटाचें भांगार चिंता 18 कॅरेट आसा आमी दुसऱ्याक कितें म्हणटा हें 24 कॅरेट म्हूण दिता वय मू मनशाक आमी सांगीत उजो आयकताय तूं उज्ज्यांत घाल्यार 18 गी 22 गी 24 गी करेक्ट सांगता की सांगा ना उजो करेक्ट सांगता कांय ताजें तें कितें आनी तुमी जाणात न्ही की उजो मेळें दवरता गी ना सगळें नितळ करता पळय हें देवाचें तर त्या उज्ज्याक सरी केला मोगाळ भावा भयण्यानो तुमी जाणात इजाया प्रवाद्याक न्ही गी पत्क्याक मेळ्याक गेले त्या हप्त्यांत आमी आयकलां न्ही गी पत्किया मेळो इजाया प्रवादी कसो नितळ जाता वणटा कितें इंगळो कसलो उज्ज्याचो आपल्या सेवकांक तो त्या उज्ज्यान नितळ करता आपल्या शिश्यांक आपल्या भुरग्यांक ह्या उज्ज्यान तो नितळ करता आमी म्हणटा न्ही देवाचें उतर दिता तें आदार पळतेल्यांक मेळटा थोडी बारी बुद्दवंत आसतात भांगार बरें तांकां वळख आसता की आसना थोड्यांक भांगाराची चड वळख आसना अशे 4 जाण चलोन वेते आसले खंय 4 इश्ट एकामेका चलोन वेताना एक कोणाचे एका स्त्रियेचो नेकलेस चिखलांत केदांत पडलो आसलो एकल्यान उठयलो एकल्यान पळयलो ताणें म्हणलें खंय इल्लेशें मस्किरी कर गे रे ह्यो डुप्लिकेट म्हूण चिंतून गे रे तुज्या बायलेक जातलो तुज्या बायलेक आनेकल्याक दिलो ताणें मस्किरी करून आनेकल्याक दिलें हे तुज्या बायलेक जातलो म्हूण तातूंत एकलो बुद्दवंत आसलो बरें इल्लो केद चिकोल पुसून बरें करून पळयलें ओरिजिनल भांगार ताणें म्हणलें खंय जाय ती म्हज्या बायलेक आसून दी म्हण पॅकेट घाल घेतलें हां बुद्वंत मनीस आसा पळया मोगाळ भावभयणीनो हें देवाचें उतर कुठलें कितें करून घेता हें म्हाकाच आमेन हें म्हाकाच सगळो पवित्र बायबल तुवें गिळची गरज ना उज्ज्या बरी आसलें एक उतर स्विकार कर आज तुजी जिणी बदलतली आज तुका देव आशिर्वाद करतलो शिरापक आन्न उडयतलो
शिराप तो लासून उडयता, काळोख तो लासून उडयता, दुबळीकाय तो लासून उडयता, पिडा तो लासून उडयता. या उज्जाक ती सकत आसा. तसलो उजो मुगाळ भावा भयण्यानो आकाशार आसलो आता पृथ्वीर आसा आमी भागी. आमी कालच्या शिकवणे दी सांगले हे धर्मशास्त्र आता पाद्र्याबानी जायतो नियाळ दिलो त्या धर्मशास्त्रा विशयान वय मू. आता धर्मशास्त्र एकच आसात गे संवसारांत दुसरी शास्त्रां आसात गे मस्त आसात वय मू. भौतिकशास्त्र, जीवशास्त्र, रसायनशास्त्र, खगोळशास्त्र, तत्वशास्त्र, ज्ञानकाशास्त्र आणि तुम्ही इल्ली सांगा पळय कितली शास्त्र आसात वय मू. हर शास्त्रों से पवित्र शास्त्र, शास्त्रों का शास्त्र धर्मशास्त्र है. हर शास्त्रों का शास्त्र पवित्र शास्त्र ये हमारा धर्मशास्त्र है. भवानी सकाळी सांगला काही म्हणे पवित्र म्हणून बरयलांगी या कोणी पवित्र करतात की खंयची शास्त्रां. हे धर्मशास्त्र हे देवाचे उतर मात्र पवित्र म्हटला मगाळ भावा भयण्यानो. शास्त्रां संवसारांत जायती आसात ती तुका म्हाका जिवीत दिनात. भगवान सकाळी दिला न्ही जिवीत आनी मरण, आशिर्वाद आनी शिराप, उदक आनी उजो जायते आमकां सांगला वय मू. ते सगळें कितें भागी म्हणलेलें सगळें ह्या उज्यांत त्या उतरांत आसा की आसना आसा. जेरेमिया 23:29 एक थंयसर म्हणटा देवाचे उतर उजो म्हणटा. म्हजें उतर उज्या सारकें न्हय गाय, उलयता तो सर्वेस्पर तें कडपा पडटलें हातोडे सारकें न्हय गाय. आतां फादर जेरी वस्ती तरेन देवाचे उतर दिनात न्ही. पयलें तुमी आयकला वय मो दिता ना चांबोडे बरी कितें करता दडयता, पडयता, फुटयता, भायर काडता. आतां देव आपल्या सेवकांक तशेंच करता खंय. किर्तनाचो बूक वर्स 104 चवथी वळ वाच. Psalm 104 वर्स 4 वाच. वाऱ्याक तुजे दूत करताय आनी उज्याची केंडां तुजे सेवक. तूं कोण पलवल्ली वाती बरी आमी आसचे न्ही. आमी कोण उज्याचे देखून म्हाका हो उजो लागता आलतारी रे. ते तुमकां बसतना लागता की लागाची हो उजो. देखून सेवकान हांगा थंड जावन लोकांक आयसान दवरूंचे न्हय म्हटलें हॉटेल फादर जेरीन. एक उज्याचे खेड तूं. उजो म्हळ्यार संवसारांतले वायट नाश करतले तुमी आनी आमी मोगाळ भावा भयणीन. उजो गेले की मेळे उरता गी, उजो गेले की कोयर उरता गी ना. ताज्या सेवकांक उज्याच्या खेंडा बरी करता म्हणटा. म्हणजे केलें की करूं ना. निर्गमनाचो बूक वर्स 3 वळ 2 या उज्यांत सरस्वर देव मैजेक कशें भागीदार करता पळया. आपल्या सेवेंत कशें तो सेवक जावन घेता पळया. निर्गमनाचो बूक वर्स 3 दुसरी वळ वाच. थंय सर्वेस्पराचो दूत जळत्या उज्या रुपार एका जिलकुटा मदें ताका दिश्टी पडलो. जिलकुट जळतलें पूण तें लासानांतलें तें ताणें देखलें. मैजेन म्हळें जिलकुट कित्याक लासाना हें एक विचित्र दृश्य. हांवें लागीं वचून पळोवंक जाय. आयच्या वाचपांत तुमी आयकलां जिलकुटा विशयांत वय मू. जिलकूट म्हळ्यार कितें बोलें म्हटलें फादर जेरीन. तें बोलें जिलकूट हांगा मैजेक जिलकुटा लागीं आसता हाडटा. जिलकूट जळटा पूण तें लासाना. हें कितें अजाप मी म्हणून मैजे कितें करूंक येता मुखार पळयता. देव कितें म्हणटा ताका मैजे ते पळोवंक लागीं सरतलो. तें सर्वेस्परान पळयलें. आतां हेका लागीं वचून बघता म्हण देवाक सगळें कळीत आसा. पळयलें आनी जिलकुटा मदें तावन ताणें ताका उलो केलो. उलो दिलो. मैजे मैजे. मैजेन जाप दिली आपले हांव हांगा आसा. देवान म्हळें हांगा लागीं सरनाका. तुज्या पांयांच्यो वाणो काड. वाणो पयल्लो कितें म्हणटा म्हणल्यार मेळेपण नाका न्ही अशुद्धपण नाका. पवित्र जावन एक घुर्त. हांगा मैजे कितें म्हणटा सरस्पर देव जाणांत गी. तूं 40 वर्सां परवाच्या रायांच्या घरा भोवले आनी 40 वर्सां तुज्या मांवाचे जेत्रूच्या बकरा फाटल्यान गेले. आतां वणो काड म्हणल्यार आतां काम करचें सोड, धांवचें सोड, म्हज्या हजारपणांत बोस. आतां म्हज्या सांगाता काम कर म्हणटा देव. सिट इन माय प्रेझन्स. म्हज्या सांगाता बोस आनी म्हजें काम कर. म्हजो सेवक जा. कित्याक त्या उज्यांत मैजेक सरस्वरा देवान कितें केलें मेळयलें. आतां 430 वर्सां जावन ही इजिप्ताच्या गुलामपणांत देवाची परजा वय मू. आतां ह्या मैजेन कितें करूंक आसा त्या परजेक वचून सोडोवंक आसा. आतां इजिप्त म्हणल्यार ह्यो प्रेझेंट ह्यो करंट संवसाराक आमी धरयेत. आतां कानान देश म्हणल्यार आमकां ह्या संवसारांतल्यान खंय वचोंक आतां सर्गींच्या राजाक वचोंक आसा. नव्या सल्लांत आमी वचताय वय मू. जेजू आमकां ह्या संवसारांतल्यान खंय व्हरता बापाच्या राजाक.
मोइजेन इजिप्तांत जावन खंय येयलें कानान देशाक. आतां हाका देवान अभिषेक केला, ह्या उज्यांत मेळयला, ताका अभिषेक केला, विंचून काडला. आतां वो खंय वेता आयकोवया. तातूंत निर्गमनाचो बुकवस्वर 4 पयली वळ वाच पळया वो कितें म्हणटा देवाक. आतां वोच परव्यार आया लागीं आनी म्हज्या परजेक सोडून हाड म्हणटाना वो मोइजे देवाक कितें म्हणटा. तेन्ना मोइजेन जाप दिली, ती म्हाका पातयोवची नात आनी म्हाका आयकोवची नात. बगार ती म्हणटली, सरस्पर तुका दिश्टीक पडोवंक ना. पळया आतां देव एका दिश्टीक पडलो वय मू, दर्शन दिल्लें वय वय मू, उज्याच्या बलान दिश्टी पडलो वय, सगळें जालां वय मू. लोक आयकता गी, लोक पाती येता गी ना. पळया कशें एक मोइजे विशयांत आमी आतां त्या बायबलांत वाचले रे मोगाळ भावा भयण्यानो. मोइजे हर एक दीस सकाळीं उठून एक मागणें करतलो, सरस्परा तूं म्हजे सांगात आसाय जाल्यार मात्र म्हाका वसोंक दी, ना जाल्यार हांव वसाना. ताजें एक मागणें पळया. अब्राहमा सांगाता एलिएजर आसलो ताजो सेवक वय मू, नांव आयकलां गी, एलिएजर ताजो दायजी. अब्राहम म्हातारो जाला, म्हातारो जावन तो 180 वर्सांचो लागीं लागीं जावन बेड्डार आसा. ताच्या पुताक इजाकाक चेडूं सोदिची. कितें करीची? चेडूं जायची. आतां अब्राहमाक वसोंक जायना, ताच्या दायज्याक एलिएजराक आपयता आनी एलिएजराक म्हणटा वोस हांव आतां म्हातारो जाला, उतर प्राय जाला, वचून म्हज्या पुताक इजाकाक चेडूं सोदून हाड म्हणटाना वो म्हणटा ना धनिया म्हाका जायना अशें म्हणटाना तो म्हणटा तुजो हात हाड आनी म्हज्या जांगे भितर घाल म्हणटा. आतां तेजो अर्थ कितें म्हळ्यार आतां म्हजो अधिकार हांव तुका दिता म्हणून जांगे भितर हात घालच्याचो अर्थ जावन आसा तो पोरना सोडल्यान. जांगे भितर हात घालो आनी ताका सोडलें. तेच अब्राहमाच्या मुखारच वो एलिएजर वमतो पडता आनी एक मागणें करता, सरस्परा म्हज्या धनिया अब्राहमाच्या देवा म्हजें काम सुपळ कर, म्हजी उतरां सुपळ कर आनी ज्या कामाक हांव वेता तूं म्हज्या सांगत आसल्यार मात्र हांव वेता म्हणटा तो एलिएजर. हांगा मोइजे पळया ताका अभिषेक केला, ताका पवित्र केला, उज्यांत एक केला जाल्यार पळया आणकी तो म्हणटा ती म्हाका आयकनात, ती म्हाका वळखनात, तूं आसाय म्हूण कशें सांगचें म्हणटाना तातूंच 20वी वळ आयका 4:20 कितें म्हणटा सरस्पर. देखून मोइजेन आपले बायलेक आनी आपल्या पुतांक घेवन एका गाडवाचेर बसयली आनी तो इजिप्ताचे वाटेक ताच्या लागलो. पयलें दुसरी वळ वाच बाबा. हांगा दुसरी वळ वाच पयलें. सरस्परान ताका विचारलें तुज्या हातांत कितें आसा, तुज्या हातांत कितें आसा. ताणें जाप दिली एक बेतकाटी. कितें आसा ते जाल्यार मोइजेची प्राय कितली 80 वर्सां वय मू. 80 वर्सांच्या प्रायेर ताच्या हातांत बेतकाटी नासतना कितें आसतलें वय की न्ही. मोगाळ भावा भयण्यानो आतां आमकां खंय म्हणे देवान दर्शन दिलें म्हण चिंता आनी विचारलें तुज्या हातांत कितें आसा गी म्हण कितें म्हणटाय. मोबायल खंय समाज सांगलें ताणें सारकें सांगलें. आतां तुमी हांगा हातांत पवित्र बायबल घेवन आसात ही जेरी पाद्रेबाची मेहरबानी म्हणाजी. हां जेरी पाद्रेबाची मेहरबानी. इतल्या लोकांक आज आमच्या हातांत कितें दिलां पवित्र पुस्तक दिलां. तुमी भागी 8 ते 4 वरां पर्यंत तें पवित्र पुस्तक तुमच्या हातांत आसा. हातांची पर्ज हातांची पिळगी खेमणी त्या दळ आसली जाल्यार तुज्या हातांत कितें आसा मोबायल आसा. खेमणी तुमी चिंता आतां पळय आमच्या हातांत कितें कितें आसता त्या वेळार खंय दर्शन दिलें देवान कितें आसा म्हळ्यार कितें म्हणटली. देखून चडावत आमच्या हातांत कितें आसा जी पळयत पुस्तक आसल्यार तुवें सांगीत सरस्परा. आतां पळया ही बेतकाटी म्हळ्यार तुमी जाणात मू. मोइजे बारी गर्वान सांगता अभिमानान सांगता 40 वर्सां बकऱ्यांक चरयलां हांवें, ही म्हजी बेतकाटी अधिकार म्हणून. बेतकाटी म्हळ्यार तुमी बेतकाटेक जायते पवित्र पुस्तकांत आसा. दावीद राय सोल्ल्या पेट आसले न्ही दावीद राय लागीं इस्रायलांत. त्या सोल्ल्या पेटेन 3 वस्तू आसले. कितें कितें वस्तू आसले त्या सोल्ल्या पेटेन. पत्रांचे 2 फळयो वय मू तातूंत 10 उपदेश कांतयल्ले अंतू 5. दुसरें आरोनाची बेतकाटी. बेतकाटी म्हळ्यार तो अधिकार याजकांक दिल्लो अधिकार. आनी कितें आसलें मन्ना. कितें कसलें मन्ना भांगाराच्या आयदनान तें मन्ना दवरिल्लें. पळया मागीर पाटी यो बाबा 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 2 3:2 आनी 3 वास. 3:2 आनी 3 वास. तुमीच आमचें शिफारस पत्र. तुमीच आमचें शिफारस पत्र तें आमच्या काळजांत बरोवन आसा. तें आमच्या काळजांत बरोवन आसा. समेस्त मनीस तें पारखूंक आनी वाचूंक शकतात. पळया
पहिले त्या सल्ल्या पेट्यान त्या पत्राचे 2 फळी आसले आनी देवाचे 10 उपादेश तातूं कांता येयल्ले वय मू. आतां ते 10 उपादेश खंय कांता येयलात? आमच्या इस्रायल परजेच्या उपादेश पत्राचेर कांतले देखून तांची काळजां पत्रा बरींच आसली. ते केन्नाय करगोलांत, पण आमची काळजां करगळां ती करगोलांत. कित्याक आमकां पत्राचेर बरोवन आमकां हे खंय बरयल्यात? हे कोणे बरेशे केल्ले काळजांत? सोम्या जेजू क्रिस्तान मोगाळ भावा भयणीनो, ती आरोनाची बेतकाटी म्हळ्यार तो अधिकार त्या कुर्सार मोरोन सैतानाचो अधिकार पुरा सलवून ताणें तो अधिकार जोड घेवन आमच्या काळजांत ताणें बरयलें. आनी भांगाराच्या आयदनाचो मान्ना म्हणल्यार आमचे भितर स्रोत्म सोमी राखून सागिना. भांगार म्हणल्यार तो सोमी आनी तातूंत अशें मान्ना हो आत्मो तो राखून आसा तुजो आनी म्हजो आत्मो. देखून आतां पाटी वच, तो कितें विचारता? दुसरी वळ आतां वाच. सरेस्परान ताका विचारलें, तुज्या हातान कितें आसा? कितें आसा? ताणें जाप दिली, एक बेतकाटी. कितें आसा म्हणलें? बेतकाटी आसा म्हणलें. आतां तातूंत 20वी वळ आतां वाच वचून 4:20 वाच. देखून मैजेन आपले बायलेक आनी आपल्या पुतांक घेवन एका गाडवाचेर बसयली आनी तो इजिप्ताचे वाटेक लागलो. ताणें देवाची बेतकाटी आपल्या हातान धरली. ती बेतकाटी निजाय की कोणाची? देवाची की पहिले कोणाची? मोइजेची. आतां कोणाची जाली? सरेस्पराची बेतकाठी म्हणटा. पयली ती मोइजेची. कित्याक ती मोइजेची आसली, सरेस्पराची कित्याक जाली, कशी जाली? आतां येवन फाटी येवन वाच थंय 2 तावन. सरेस्परान ताका विचारलें, तुज्या हातान कितें आसा? हातान कितें आसा? ताणें जाप दिली, एक बेतकाटी. बेतकाटी आसा. सरेस्परान ताका म्हळें, ती धरणीर उडय. ती धरणीर उडय. ताणें ती धरणीर उडयली उडयली आनी बेतकाटी आसलेली सोरोप जाली. कितें जालें? पयली कोणाची बेतकाटी? मोइजेची. ताजो अधिकार चलतलो. आतां कोणाची बेतकाटी जाली? सरेस्पराची. आतां अधिकार कोणाचो चलता? कित्याक ती बेतकाटी आसलेली सोरोप जालो म्हणल्यार मोगाळ भावा भयणीनो, मोइजेन देवान सांगलें उतार आयकलें गी आयकोना, कायदो पाळलो गी पाळू ना. आजी फादर जेरीन सांगलें, देवाचें उतर केन्ना तूं आयकताय पाळताय तुजेर सरेस्पराचो अधिकार चलता. मागीर तुजी बेतकाटी न्हय, तुजी जिणी न्हय, तुजें कुटुंब न्हय, तुजें बिजनेस न्हय, सरेस्पराचें तें मागीर. आज आमी कित्याक सोपळना? आतां न्ही सरेस्परान कितेंय करी येत आसलें न्ही, तो सोरोपूच कित्याक जालो? आंबो कित्याक जावना? तुमकां चिंता बी येयनाय? पाद्रेपका दळारी म्हणटा न्ही काय म्हणजे तुका सवालां उपजाची म्हण वय सोरोपूच कित्याक जालो? आंबो कित्याक जावना गे म्हणल्यार मोगाळ बाबडीन काली फादर जेरीन सांगला, सैतान कोणाचें रूप घेवन आयिल्लो? सर्पाचें रूप. आनी फारावराय अधिकार चलयता त्याच सैतानाक घेवन, माट मंत्रांक घेवन, बंब्या पुजाक घेवन, त्या खातीर ते मोडच्या खातीर, तेजें बळ मोडच्या खातीर हांगा सोरोप करणूच मैजेक तो दिता. देवान कितेंय करी येत वय मू वय की न्ही? कितेंय करूंक साध्य सागिना ताका, पदव्या सागिना. देवान जायत्या कडेन म्हटलें, हांव सर पदवेदार देव, म्हाका कितें असाध्य दर्यो गरजोवच्या खातीर ल्हाराव सांबाळ करचो. सरेस्पर म्हणटा तो. कालच्या वाचपान तुमी आयकलां मग पाद्र्याबान सांगिल्लें, जेजू एका कुड्ड्याक मेळटा वय भेरो आनी मोनो. जेजू कितें करता ताका? तिंपी काडटा, मातयेंत कालयता आनी ताज्या आमी खंय म्हणी तिंपी घेवन तुमच्या दोळ्यांक लायल्या. तुमी कितें करच्यात? ब्रदर म्हाका बरें जालें, हांव यो आयली तिंपी काडून लागयता म्हणटा, तुमी सोडच्यात गी. देवान कितेंय करी येत तें आमी करूंक? तेणें बेतकाटी आसली सोरोपी करीत, आंबोय करीत, ताजी खुशी. ताणें कितेंय करी येत, ताका सगळें साध्य आसा. पूण जेन्ना मोइजेन सरेस्पराक आयकलें, तो खालतोच जालो. ताणें कितें सांगिल्लें तें केलें. त्या वेळा कितें जाता? बेतकाटी आसली कितें जाता? आतां अधिकार कोणाचो? सरेस्पराचो. ताजो अधिकार न्हय, आतां सरेस्पराचो अधिकार चलता. आनी मोगाळ भावा भयण्यांनो, तुमी जाणात तो मागीर फारावर आयलो की वस तें कर हें कर म्हूण जायतीं मागीर कामां दिलीं. ती कामां करूंक तो भियेता गी, म्हणजे भियेता गी. तो फारावर आयलो लागीं वेतलो वय मू. ताका फारावर आया मुखार कोण दिसतलो, कोणाक तो पळयतलो? तुमी कळीत आसा की तुमकां? हेब्रेयांक बरयल्लें पत्र वसोर 11 वळ 20 आनी 7 आयका. फारावर राया मुखार वेताना तो कोणाक पळयतलो तुमी पळया. हिब्रूज 11:27. भावार्थान ताणें इजिप्ताचो गांव सोडलो. भावार्थान ताणें इजिप्ताचो गांव सोडलो. रायाच्या क्रोधाची ताका भिरांत दिसली ना. रायाच्या क्रोधाची ताका भिरांत दिसली ना. पूण अदृश्य देवाक पळयल्ल्या बरी आपल्या निर्धारान तो थीर रावलो. सिंहासनार बसून आसा फारावर राय वय मू.
जेजू एका मैजेक दिसता कोण तो जेजू दिसते ताका खरो राय दिसते पारवा ताका दिसना कित्याक आतां बळ कोणाचे पदवी कोणाचे मैजे लागीं सरेस्पराचो ताका दिसते जेजूचो ताका दिसते आसा देखून ताका कितल्या पटी वचोंक कांय भिरांत लागना कांय भिरांत लागना ताज्या उपरांत ताणें अजपां अद्भुतां विस्मितां केलीं करूनात कोणाच्या बळान केली सरेस्पराच्या बळान केली कितल्या अजपां केली मैजेन 10 पयले आनी निमाणे आमी पळोवया जायत की पयलें अजाप निर्गमन 7:20 उलयका पयल्या अजाप खंयचे मैजेन केलें पळया ती सरेस्पराची बेतकाठी घेवन तो पयले अजाप कितें करता मैजेन आनी आरोनान सरेस्परान फरमायल्ल्या प्रमाणे केलें आरोनान आपली बेतकाठी उबारली आनी ती फाराव्या आनी ताच्या परिवारा मुखार उदकाक मारली नील न्हंयतलें सगळें उदक रगत जालें पयलें ताणें खंय मारलें उदकाक मारलें खंयच्या न्हंयक मारलें कित्याक फारावो आनी सगळो इजिप्ताचो गांव लोक ह्या नील न्हंयचें आराधन करनासलो कितें करतलो नील न्हंयक आराधन करतलो तोच देव म्हणून देखून पयले अजाप मोगाळ भावा भयणीनो तांचे मुर्ती पुजा आनी रस्त्याचें आराधन पयले सरेस्पर देव तांकां कितें करता तें सोडून तांणी आपलें आराधन करच्या बरी करता रगत म्हणल्यार तुमकां कोण उगडासा घेता सकाळीं बाबा रिक्षान कितल्या बरें सांगलां न्ही सांगलां की सांगो ना त्या अमोलीक रगत म्हणटाना वय मो पळया सरेस्पराची पदवी घेवन ताजी बेतकाठी ताजो अधिकार आमी घेवन वेताना खंय मुर्ती पुजा बॉम्बे पुजा आसा पळया ते आराधनाची रीत वरेक आमी बदलूंक जाता की जायना आमी बदलूंक शकता हांगा मैजे पयले तांच्या आराधनाकच मारता वचून बेतकाठी तांच्या देवाकच वचून बेतकाठी मारता तांच्या देवाक कितें करता ते सोडून तांणी खऱ्या देवाचें आराधन करूंक त्या रक्ताची परतोवच्या बरी उपरांत त्या रक्ताची तो सकत दाखयते वयतागी वचना दाखयते रावतागी रावना मोगाळ भावा भयणीनो मैजेन इस्रायल परजेक इजिप्तांतून कानान देशाक व्हेले वय मो आमकां खंय वचोंक आसा ह्यो संवसार सोडून देवाच्या राजाक वचोंक आसा की ना आतां बायबलांत सर्ग म्हणच्याक एकच नांव आसा की जायतीं नांवां आसात एकच नांव ना जायतीं नांवां आसात नवे शहर नवे जेरुजलेम नवो आकाश नवो पृथ्वी सियोन जायतीं नांवां आसात की नात तुमी उगडापणाच्या बुकांत वाचात सर्गाक जायतीं नांवां आसात एकच सर्ग म्हणून मात्र न्हय पूण कशें सरेस्पराची बळ पदवी सकत घेवन तो वेता निमाणे अजाप आमी आयकोवया निर्गमनाचो बुकावसर 12:7 ओळयका निमाणे अजाप खंयचें करता उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारवंताच्या दोनी खांब्यांक आनी ताचे वयले फाटयेक तें सरावंक जाय ओडल बाबा रिक्षान सकाळीं आमकां बरो नियाळाचो दिला की दिवना दिला वय मो रगत कित्याक संवार धूत येता संवार करूंक आनी इजिप्ताचे सगळे मालगड्या पुतांच्या संवार पूण हेब्रेव घार कोण्णी मरोनात मेल्ले कोण इजिप्तगार मात्र हेब्रेव घरांक कांय फरक पडना ते दुखांत आसले हेब्रेव घार खुशेन हांसोन संतोशांत आसले आमचे दुख कोणें काडलें जेजून काडलें कुर्सार तेच रक्ता मारिपात काडलें पळया मोगाळ बाबडीनं ओडोली बाबा रिक्षान सांगलें एका शेळयेच्या रक्ताक तितली सकत आसली जाल्यार आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या रक्ताक कितली सकत आसची ना संवार दूत सैतान देवचार तुज्या आनी म्हजे भितर पळया ते अमोलीक रगत सकाळीं उठल्या तक्षान मुखल्यान पटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक तुमच्या कामांचेर वावराचेर बिजनसाचेर भुरग्या बाळांचेर हाती घेवच्या सर कामांचेर घाला मोगाळ बाबा भयण्यानो संवार दुताक इडे आनी वायट खबरेची भिरांत तुका सगळो दीस आसची ना म्हजे भुरगे कितें जालें म्हजो घोव खंय आसा की ना ते अमोलीक रगत शेणै शेवरय वायट खबरेची भिरांत तुका आसची ना म्हणटा संवाराचो दूत रिक्षो ना आतां परण्या सोल्ल्यांत घर वय मो नव्या सोल्ल्यांत देवाचें घर म्हणल्यार कोण आतां नव्या सोल्ल्यांत घर आनी हें दारवटो आनी कितें दोन कितें बाबा वास 12:7 परत्यान वास उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारवंताच्या घरचो दारवंतो आनी दोनी खांबे आतां पळया नव्या सोल्ल्यांत देवाचें मंदीर कोण आमी वय मो आतां घरचो दारवंतो म्हणल्यार आमचें तोंड आनी दोनी
खांबे म्हळ्यार आमचे 2 हात म्हळ्यार दोन्ही हाता मदें हांगा कितें आसा आमचे अंतस्करण रोमांगारांक बरयलें पत्र स्वर्धा 10वी वळयका काळजाची उतरणी तोंडाची उचरणी आनी काळजाचो भवार्थ म्हणटा पळय आमी त्या मोलीक रगत खंय घालीची म्हण थंय सांगता कित्याक काळजाच्या भावार्थाद्वारे काळजाच्या भावार्थाद्वारे तुका देवाचे नीतिवंतपण तोंडाचे उच्चारणे मरिफात थारान तुका लाभता ते अमोलिक रक्तान तुझी जीभ नितळ कर पवित्र कर तुझ्या तोंडार घाल आणि तुझ्या काळजार घाल अंतस करणार घाल ते अमोलिक रगत कित्याक म्हळ्यार नव्या सल्ल्यांत आमीच देवाचे घर आमीच देवाचे मंदिर आमी यांचं नितळ करूंक आसचें संवार दोत तुझ्या लागी म्हज्या लागी येना मोगळ भावा भयणानो येता गी ना उपरांत तुम्ही जाणात या मैजे विशयान आतां सांगूंक जाय ते आसा वेळ ना मागीर तुम्ही जाणात या इस्रायल परजेक 40 वर्सां देवान कितें दिल्लें खावंक मन्ना तांकां काम करूंक ना वय मो मन्ना म्हळ्यार कोणाचें खाण हें मनशाचें न्हय हें कोणाचें खाण देवदूतांचें खाण वय मो देवदूतांक तुका म्हाका आसल्या बरें रगत मास आसा गी तर देवदूतांचें खाण कितें म्हूण सांगा देवाची खुशी करचेंच तांचें खाण हें मन्ना म्हळ्यार तुवें नेमी कितें करूंक आसा देवाची खुशी करूंक आसा मोगाळ भावा भयणानो पूण मन्ना जमो करतना तांकां एक ताकीद दिल्ली गी दिवना एक दिसा इतल्यांच जमो करूंक वय मो चड जमो केला कितें जाता पुरी बुरुंड म्हणटात आजी तुमी आयकला नव्या सल्ल्यान 17 दिला वय मो ग्रेस्कायच्या पाटल्यान आमी वेचें तें आयकून काडा निर्गमन सुबकवसर 16:5 वळ 6व्या दिसा मात्र डब्बल जमा करूंक ना जाल्यार सिंगल मात्र जमा करूंक 16:5 वाच निर्गमन 16:5 6व्या दिसा वय 6व्या दिसा ताणी हाडलें तें तयार करतना सदां एकठांय करतात ताचे प्रास 2 वांट्यांनी चड जातालें खंयच्या दिसा 6व्या दिसा तांकां डब्बल जमा करूंक आसलें वय मो पूण हेर दिसांनी थोडे आमच्या बरें आसले चड जमा करतले कितें पडटले चड जमा करूंक ना आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी 6व्या दिसा कित्याक चड जमा करचें म्हळ्यार 7व्या दीस कितें जावन आसा साब्बात त्या दिसा काम करूंक ना देखून ताणें चड जमा करूंक आसलें वय मू आतां तुमी जाणात साब्बात शनवाराक शुक्रारा पूण अशें म्हणटात न्ही गी आमकां साब्बात आसा गी केदाळा खंय बरयला शुक्रार म्हणून खंय बरयला शनवार म्हणून बायबलान बरयला गी तुका आनी म्हाका साब्बात ना तुका आनी म्हाका 6 दीस चुचलो नासा तुका आनी म्हाका साब्बात स्वामी जेजू क्रिस्त येता पळय दुसरें येणें तो साब्बात हेब्रांक बरयलें पत्र वचवर 4:9 वळयका साब्बाताचो करार चालूच आसा तुका आनी म्हाका साब्बात ना तो जुदेवांक इस्रायल परजेक मात्र साब्बात आसलो तुका आनी म्हाका ना हिब्रू चॅप्टर 4:9 ऐका हाचे वरवीं साब्बाताचो विशय देवाचे परजेक आनीकी तयार आसा तयार आसा म्हळ्यार चालूच आसा आमकां साब्बात ना आमकां रेस्ट ना आमकां कश्ट काडूंक मोगाळ भावा भयणीनो आमकां 6 दीस डब्बल वावर करूंक डब्बल वावर करचें म्हळ्यार आज एक चॅप्टर वाचून आसल्यार तुवें फाल्यां कितले चॅप्टर वाचिचे हप्त्यांत एक पटी येवंक जाल्यार फाल्यां येवंचे हप्त्यांत एकली मात्र सांगता पळय आमकां 6 दीस चालूच आसा आमचें वावर पुरो डब्बल करूंक आसा आमकां विशेव ना आमकां विशेवाचो दीस स्वामी जेजू क्रिस्त येता तो विशेवाचो दीस त्या दिसान परमनंट विशेव आमेन परमनंट विशय मागीर काम करूंक ना म्हाका हांगा येवंक ना मागीर तुमकां हांगा येवंक ना आसा देखून आमकां 6 दीस चलते आसा आमकां विशेव ना रेस्ट ना ह्या साब्बाताक आमी राखून रावया तो येतलो मोगाळ बाबडी हो संवसार फडकिरो सोडा सांडा खाली मर्जे खातीर मात्र आमी जिवचें तो येवन आमकां आपोवन व्हरतलो म्हणला वय मो येंच भाग देव तुका आनी म्हाका फावो करून दी बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे आमेन.